आपली उभी राहूया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत जुझे जावन आसा वावराड्याचो आस्कारी आनी पवित्र सभा मायाचे पयलेर ताची पळप समोर ओंपता. भाग्यवंत जुझे बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. जुझेक संवसारी वाटेन तोव्याचो गुण दिल्लो पूण ताचे थंय व्हर्त मोलाचो गुण आसलो तो म्हणल्यार देवाच्या मोगाचो. ताणें देवाक मानता तसलें जिवीत जिवन आपल्या कुटुंबाचो आत्मीक वाटेन सांबाळ केलो. आयचो विशय भाग्यवंत जुझेची देख घेवन वावराचें मोल वळखुया, जो आमकां बरें करूंक आपयता. हो विशय मनांत घेवन आमचे संवसारी यात्रेंत देवान आमकां दिल्लो वावर भाग्यवंत जुझे भाशेन देवाक मानता तसो मोगान करूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. तशेंच आयज जेजू सोडवंडराचे इमाजीचेर आशिर्वाद घालता तेन्ना जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आनी ताच्या शिकवण्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जिवंक ह्या समारंभा समयार कोलनीच्यो करुया. सर्वेस्परा देवा, तुवें संवसाराचो इतलो व्हड मोग केलोय की तुज्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडून दिलोय. जाणें आंकवार मारये उदेशी मनीस सोयम घेतलें आनी नेमलोलो वेळ पावतोच आपलो कुरीस घेवन कालवार दोंगरार ह्याच कुर्साचेर आपलो प्राण सोडलो. पूण तुवेंच ताका मरणांतलो जिवंत करून आख्या मनीस कुळाचो सोडवणदार केलोय. बापा, ह्या व्हड तुज्या मोगा पासत आमी तुका दिनवासतना खेरीतपणी जेजूक आमच्या सोडवणदाराक आमी मान दिता आनी ताच्याच आज्ञा प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करता. ह्याच तुज्या पुताच्या पावलांनी आमी चलूंक आनी वायटाचेर झुजून जेजूक आमच्या सोडवणदाराक सदांच आमच्या जिवितांत आमी मान दिवंक आमकां तुजी कृपा मागता. आनी ह्या जेजू सोडवणदाराचे इमारतीचेर तुजो केरीत आशिर्वाद मागता. हांगासर येतोल्यांनी ह्या जेजूचेर नदर घालून आपलो भावार्थ थिरावंक आनी ह्या भावार्थाक सोबता तसल्या करण्यांनी आपलें जिवीत उजवाडीत करीत रावंक ताची पासत आमी मागता. तुज्या पुतान हाडलोली सोडवण आमी दिसान दीस आपणावंक आनी तुज्याच पुताचे दिसान दीस गोबाय जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बाबा बुडांदो, आयज मायाची 1 तारीख आणि व्हडे कुशालकायेन आख्खी पवित्र सभा भाग्योंत झुजेक वावराडी म्हूण पाचारून ही परब समरमता. आमी जोरी तर मार्चाचे 19 भाग्योंत झुजेक आंकवार मारयेचो पोती म्हूण पाचारून ताच्या कुटुंबीक जबाबदाऱ्यांचेर आमी लक्ष घातलें जाल्यार आयज पवित्र सभा ह्याच मनशाक सायबीण मांयच्या गोरकाराक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून एक खरो वावराडी म्हूण पाचारून आमचे दिसपट्ट्या वावरांत ताची स्फूर्ती घेवच्याक आनी आमचो वावर देवान दिल्लो वावर जबाबदारेन मोगान खालतिकायेन करूंक आनी हे बाबतीन आमचो वावर देवाक मानतलो वावर आमी करच्याक आमकां भाग्योंत झुजेची स्फूर्ती आनी देख दवरता. आयज जेन्ना हे परबे समयार ह्या जेजू सोडवणदाराच्या इमाजीचेर आमी हो आशिर्वाद घातला तेन्ना हो एक शो पीस कसो हांगासर जायना जावच्या, पूण आमी हांगासर कोणूय जावं, भुरगीं जावं, जाणटे जावं, नेणटे जावं, दादले जावं, बायलो जावं, भुरगीं जावं, हो जागो पवित्र म्हूण आमी सदांच ओळखून घेवच्या आनी जेजू सोडवणदारान हाडल्या ती सोडवण आमी दिसा दिसपट्टी बऱ्या जिवितांतल्यान आपणावंक करपा मागुया आनी ह्याच जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून दिसाच्या दिसाक ह्याच जेजू भाशेन आमी जायत वचून आमकां आदार आनी कृपा देवा कडसून आमकां सगल्यांक मागुया. आनी ही मिसाची भेट ह्याची परब आमकां सगळ्यांक फायद्याची जावच्या आमच्या ल्हान व्हड चुकीचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. घडये आमची चिंतना संवसारी जाल्यांत आनी जेजू क्रिस्ताची तत्वां कुशीन उडोवन आमी वांकडे तिकडे चिंतप घेवन जियेल्या. घडये आमची उतरां दुसऱ्याक किकोंत करपाची, दुसऱ्या मुखार आपली दादागिरी करपाची जावन जेजूकूच आमी अपमान केला. घडये आमच्यो कोरण्यो जावं त्यो गुपीत जावं सोबेमाजार जावं एका क्रिस्तांवांक सोबता तसल्यो कोरण्यो जावंक नात. असल्या आनी हेर आमच्या चुकीचो उगडास करून बोगसोने मागून सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोफोड अपराध. ह्या पासो तुका देवूंक सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासतांच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kaklutkor,
मातेफान उपसर्गी आणि शांतिकाच्या इष्ट संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वखाणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच मुखार सोम्या देवाची शिरी तू संसाराचे पाप काढता आमची कापलूक तू बापाच्या उजव्यात पोहोचलाय आमचे मागे ऐकून घे किताब पवित्रातल्या संगाती देव बापाचे मर्मे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी दोनियान मनशान काम करचे म्हूण तुवें निर्मिलाय. आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटुंब पोसलोल्या भाग्यवंत जुजेची आमचे खातीर विणवणी दोयेन मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायताय तें काम करूंक शोकोत दी आनी तूं भासायताय तें इनाम एक दीस आमी जोडूंक तूंच पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासभर चलयता सासतांच्या सासतांक. आमेन. भाग्योन पावलोन कोलोस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. तुम्ही देवान विचून काडलोली पवित्र केल्ली आनी ताची आपुरबायेची देखून तुम्ही दोयाळ मोवाळ काळजाची बोली कालती दुलोभ आनी व्हड सोसणिकायेची मनशां जायात. सुम्यान तुमकां बोगशिल्ल्यान तशेंच तुम्ही एकामेकाक बोगसात. ह्या सगळ्या सुगुणाचो मुकुट कसो प्रितीमोग तुमचे मोदे वसून दी, कित्याक ताचे वरवीं सगळ्या सुगुणाचो सोपूर्ण एकवट जाता. एकूच कूड घडून क्रिस्त दिता ती शांती बगूंक देवान तुमकां आपयल्यान. तर ही शांती दोळ्या मुखार दवरून तुमचे जिवीत चलोयात आनी तीच जावन तुमचे इनाम आनी देवाक सदांच दिनवाशी रावात. तुम्ही म्हणटात आनी करतात तितले सुम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवाक आमच्या बापाक आर्गां दियात. तुम्ही कोतात तितल्याय सगळ्या काळजान करात, मनशां खातीर न्हय पूण सुम्या खातीर. मजुरी कशी तुमकां दवरलोलें दायज सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात, कित्याक खरेंच म्हणल्यार तुम्ही चाकरी कोतात ती क्रिस्ताची आमच्या सुम्याची. देवाचे उतरे.
आमी देवया तुझे नाव सर्वेस्वराक सदाकाळ वळखातलें. मातेवा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोयना तुका सोम्या. आणि आपल्या काशा गावांत वचून तो तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो ही जाणवाय आनी विस्मिता करची पदवी आका खंयची. हो तोव्याचो पूत न्हय, मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय, आनी जाकोब, जुसे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय, आनी ताच्यो भयणी सगळ्यो आमचेच मदीं आसात न्हय. तर हे सगळे ताका खंयचे आयले आनी ताका मानून घेवंक तांच्यान जायनासलें. पूण जेजून तांकां म्हळें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या काशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान ना. आनी तांकां बाबार्थ नासलो देखून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केली ना. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाखानी तुका ख्रिस्ता. बाबा बोडांदो, आयचो शुभ वर्तमान सोंपतना आमी बात्योंत बातयो जेजू सरभोंवती आसलेल्या मनशांच्या भावार्थाची खबर करून ही वड बरयता. आनी तांकां भावार्थ नासलो देखून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केली नात. ही उतरां घेवन आमच्यांनी म्हणूंक जातालें, भावार्थ नासलो देखून जे कितें जेजू देशी जावंक जाय आसलें त्या जाग्यार व त्या प्रांतांत जावंक पावलें ना. जे कितें आशिर्वाद जेजू तांकां दितलो आसलो ते तांकां मेळ्ळे नात. आनी हें जालें कित्याक जेजूच्या चिंतपा पासत न्हय, ह्या मनशांनी आपलेंच काळीज निभोर केलें देखून आपलो भावार्थ जेजूच्या आसण्या वरवीं थ्रू द वेरी प्रेझन्स ऑफ जीसस जो भावार्थ वाडूंक जाय आसलो हें जालें ना देखून देवाची देणी तांकां मेळ्ळी ना. आनी भावार्था विशीं म्हणटा तेंच, आमी भावार्थान मागलें जाल्यार तें आमकां मेळटा. त्या भावार्था प्रमाणे आमी जियेलीं जाल्यार अदीक आमकां मेळटा. त्या भावार्थाक जरी तर आमी गोबाय जालीं त्यावून अदीक देव आमकां दिता. पूण जरी तर आमी बेश्टीच नांवांची क्रिस्तांवां जालीं, आडेची क्रिस्तांवां म्हणटात तसलीं,
जाल्यार आमकांय कांयच बरें मेळना आनी दुसऱ्याकूय कांयच बरें आमी करूंक पावना. आयज बाबा म्हणांदू भावार्थी मनशां कशीं आमी हांगासर एकठांय जाल्या. आयज परब आमी सगळीं तर जाणा वर्साच्या वर्साक भाग्योंत जुजे वावराड्याची परब आख्ख्या संवसाराची पवित्र सभा करता. ही परब सुरू जाल्यार सुमार 70 वर्सां जाली. जेन्ना वेगवेगळ्या देशांनी वावराडी एकठांय जावन देवाक दिनवासताले आपल्या वावरा पासत, देवाची मोजत मागताले आपल्या वावरा पासत. आनी त्या वर्सा 1955 वर्सा जेन्ना रोमा शारांत हे दिसपट्टो वावर करून आमी म्हणटा डेली वेज लेबरर्स वावर केल्यार दुडू पडटा हातींत. तांकां कॉन्ट्रॅक्ट आनी तसलो न्हय, पूण दिसा दिसा वावर केलो, सांजेचो वावर जातूच आपलो पगार म्हणटात तो घेतात. तसले मनीस थंयसर एकठांय जाल्ले तेन्ना त्या खाडा वेल्या पाप साहेबान पियूस 12व्यान खेरीतपणी तांचे मुखार भाग्योंत जुजे नमुनो कसो दिलो वावराड्यांचो. आनी तेन्नातावन ही परब पवित्र सभेंत भितर सरली मायाचे 1 तारखेर. आनी भाग्योंत जुजेक ह्या वावराड्या मुखार दवरतना भाग्योंत जुजे विशीं 3 उतरां ताणें वापरलीं. कोण भाशेन ह्या जुजेक तांणी पळोवंक जाय तो. पयलो एज अ शेपर्ड आमी जाणा एक गोंवडी ह्या पालेस्तिनाच्या गांवांनी शेडयां मुखार चलता, फाटल्यान न्हय. आमचे गोरवां राखणे फाटल्यान चलतात, पूण थंय मुखार चलून आपलो जीव रिस्कार घालून आपल्या शेडयांक न्हयच फकत वाट दाखोवंक पूण त्याच बरोबर तांची सुरक्षाय पळोवंक. आर दे सेफ इनफ इन दीस प्लेस ते पळोवन त्या प्रमाणे तो चलतालो. जुजेक असलो एक वावराडी गोवड्याचें रूप घेवन तो दाखयता. दुसरे एज अ डिफेंडर, राखणदार. आनी आमी तर जाणा कोण परी जुजेन आपले पोटिनीचो सांबाळ केलो, आपल्या धाकट्या ह्या पुताचो, देवाच्या पुताचो राखणदार तो जालो. कसले कसले परिस्थितींनी खंय खंय वचूंक पडले तेन्ना 1 मॅन आर्मी कशी आपूण तांचो खरो राखणदार तो जालो. जुजे वावराडी राखणदाराचे एक चित्र आमचे मुखार पाप साहेब तेन्नाचो दवरतालो. आनी तिसरे सुवातेर भाग्योंत जुजे एक खरो इश्ट कसो, इश्टागोतीन देवाचे आपलो वावर करतलो मनीस कसो. बाबा बुडांनो भाग्योंत जुजेचें जिवीत आमी नियाळटा तेन्ना आजच्या सुरवातेच्या उतरांनी ते म्हळां पयलो मुळावो वावर ताचो जालो एक थोय. आनी ह्या पासो जेजूक तें नांव पडलें तोवयाचो पूत म्हूण. आजच्या शिव वर्तमानांत ते आमी आयकला. ताचो मुळावो वावर जुजेचो तोवयाचो आपली हातयारां घेवन हो वावर करपाचो. आनी उगडास करुया जेजून म्हणलोली ती उतरां कश्ट करतात ओशाच्या 12 कलासात म्हजेशी यात, मोशें जो तुमचेर घेयात. पवित्र पुस्तकाचे जाणार म्हणटात जेजूच्यान हें म्हणूंक जातालें म्हूण कित्याक आपल्या बापाय लागीं जू म्हणटात तें करूंक तो सारको शिकलोलो. पूण आमी जाणा ताका आनीकूय अर्थ आसा. तातूंत हांव आयज भितर सरोना, पूण आपल्या बापाय लागीं तोवयाचो वावर जेजून केलोलो. ह्या पासत ताका तोवयाचो पूत म्हणलो आजच्या शिव वर्तमानांत.
पूण जुजे आपलो वावर करून आपलो दिसपट्टो जोडी आपल्या कुटुंबाचो सांबाळ करी. पूण त्या उपरांत हाची सुरवातेची उतरां म्हणटात ते परी ताका नवो वावर नवे आपोवणे देवान दिले. आपल्या पुता जेजूच्यो सांबाळ करपाचे, बापूय जावपाचे, राखणदार जावपाचे. बाबा म्हणा आयज बागेवन जुजेची परब आमी करता तेन्ना बागेवन जुजे वावराडी हो माताळो दीस टायटल आमचे मुखार जायती स्वता हाडटा. पयले सुवातेर पयले सोत येता तें की देव देखून एक वावराडी म्हणून. आमी सगळ्यांनी उत्पत्तीच्या पुस्तकान देव रोचता तो वावर वाचला, नियाळला, आयकला. जी कोण पास्कांची राती मिसाक वांटो घेताली तांणी हें पयलें वाचप त्या रातीचें ह्या उत्पत्तीच्या पुस्तकांत तें आसता. जंय देव रोचता, गॉड क्रिएट्स आउट ऑफ नथिंग. एका दिसाक देव रोचता, देव वावुरता आनी थंयसर बरोवप म्हणटा आनी देवान तें पळयलें आनी तें ताका बरें दिसलें. आपलो वावर देवान केलो, बरो वावर केलो, देव बरो वावराडी म्हूण आमच्यांनी म्हणूंक सांगलें. आनी 7व्या दिसाक विसव ताणें केलो. बाबा म्हणटालो देव वावराडी हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार आसा. देव आयज पासून आपलो वावर करीत आसा रोचपाचो. तुमी आनी हांव जरी तर आयज आसांव आमकां रोचल्यांत त्याच देवान. आमी जरी तर ह्या जाग्यार आयज एकठांय जाल्यांव आयच्या दिसाचो वावर आमी केला जाल्यार देवानूच तो आमचे वरवीं फुडें व्हेला म्हूण आमी ओळखून घेवंक जाय. देव वावराडी हें पयलें सोत आयची परब आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. त्या मुखार जुजे वावराडी ते आमी आतांच पळयलां. तिसरें सोत की आमी दोर एकलो जावन आसात म्हूण वावराडी. सगळीं आमी ह्या संवसारांत वावराडी. आनी ह्या पासत तेच उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां दाखयतलें देव आदामांक ह्या तिसऱ्या आवेस्वरांत सांगता तें तुजे हात पांय जोरोय आनी जमीन कोमायस कर. मनशाच्या पातका पासत हें फर्मोण देवाचें मनशाचेर पडलें. आनी तेन्ना जावन आनीक आयतें म्हणलोलें कांय ना. जोणेकल्यान आपले हात पांय जोरोवन आपलें गिन्यान वापरून आपले कुडींत आसतले बोड वापरून आपलो वावर करचो पडलो. आनी ह्या पासत बागेवन पावलू तेसालोनिकारांक बरोवन दुसरे चिठीच्या शेवटाक बरयता आमी तुमचे मदें आसल्यांव तेन्ना आमी कोण परी वावुरल्यांव तें तुमी पळयलां. आमी बेकार भोंवले नाव. आनी तो फुडें म्हणटा जो कोण वावर करिना ताणें जेवचें न्हू. बाबा म्हणून हॉलंड देशाचो जोसाया गिल्बर्ट नांवाचो बरयणार ह्याच कल्पनांचेर नियाळ करून अशें म्हणटा God gives food to every bird, but he does not place it in its nest. दोर एक सुकण्याक देखून देव फावो तितलें जेवण म्हणटा दिता पूण ताच्या घोंटेरांत मात व्हरून तो घालिना. दोर एका सुकण्यान देखून आपलें दिसपट्टें जेवणा पासत फावो तो वावर करचो आसा. हें आमी पळयता. देखून आमकां सुकणीं घोंटेरांत मेळनात पूण आपलो वावर करतात ती हांगा तुय आतांच हांगा आतांच तुय आपलें जेवण ती सोदतात. बाबा म्हणालो आयज ही परब बागेवन जुजे वावराड्याची आमी परब करता तेन्ना आनी आमी वावराडी कशी जावं आमच्या घरांत देखून घोडी आमचो वावर घरांतूच घोडी आमचो वावर
एके कोचेरींत, घोडये एका हॉस्पिटलांत, घोडये दुसऱ्या जाग्यांचेर. धोर एक वावर. या आम्ही मायाच्या म्हयन्यांत भितर सरल्या. मायाच्या म्हयन्यांत जे पाप साहेबाचे संकल्प आसा, द पोप्स इंटेन्शन, जाचे पासून आख्ख्या संवसाराची क्रिस्ती पोरशेक मागूंक तो आपयता, तातूंत वावरा पासून हें देसांव आसा की जोण एकल्याक भितरली खुशालकाय म्हणटात ती मेळूंक आपल्या वावरांतल्यान, द इनर फुलफिलमेंट. आपणा लागीं आयज वेळ आसलो, तो वेळ वापरून आयज हांव दिसाच्या शेवटाक पावला, म्हजे लागीं जातालो तो हांवें वावर केला. तो घरांत जावं तो खंयसरूय जावं. दुसरें म्हणटा ह्या संकल्प आमच्या वावरांतल्यान आमच्या कुटुंबाचो सांबाळ जावच्याक. म्हणजे दीस पडटो म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या वावरांतल्यान हांवें जोडच्याक. आनी तिसरें, आमच्या वावरांतल्यान समाजाक बरेपण मेळचें. आपलीच गरज न्हय, पूण आपले खुशालपण, कुटुंबीक सांबाळ आनीक समाजाची उदरगत. तेन्नाच बाबा म्हणटालो म्हजो वावर खरें देवाक मानवतलो वावर म्हूण आमच्यांनी म्हणूंक जाता. आनी दुबावीन एका बऱ्या वावराड्याच्या जिवितांत हें दिसून आमकां येताच. वावरा बाबतींत बाबा म्हणटालो आमचो वावर करतना तागेवन झुजेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता हांव तेन्ना पयले सुवातेर आसूं दी आमकां आमच्या वावराचो मोग. जेन्ना आमी आमचो वावर मोगान करता तेन्ना ती भितरली खुशालकाय म्हणटात ती आमकां मेळटा आनी आमकां फाल्यांच्या दिसाक अदीक बरें करूंक दिसता. आमच्या वावराचो मोग आसा तेन्ना म्हज्या जिवितांत बेसारमाय म्हणटात ती येना, आडसां येना, जांबोयो म्हणटात त्यो येनात. कित्याक म्हज्या वावरांत मोग आसा आनी वाव मोगान केल्लो वावराक गूड क्वॉलिटी म्हणटात ती आसा. नाजाल्यार करूंक जाय म्हूण केलें अशें आमचें जाता. दुसरे सुवातेर आमचो वावर आमी करतना पेल्याची सेवा करचें मन आमकां आसूं दी. दुबावना जोण एकलो वावर करता तेन्ना आपणाक आपलो पागार मेळटलो, आपली मजुरी मेळटली असल्या मनान कोत्ताच. पूण तें कोत्ताना लेगून जरी तर आमचें मन फकत त्या पागाराचेर गेलें जाल्यार आमच्या जिवितांत दुडवांची आस म्हणटात ती भितर सरता. आनी हें आयज जायत्या सोबें जालोलें आमी पळयता. आनी ह्या पासून रावलोलो पागार म्हाका मेळना, हांव मागीर दुसऱ्यांक नागोवंक फुडें सोदतां, चोरूंक फुडें सोदतां, लॉन्च घेवंक फुडें सोदतां. हें आयज समजूंक आमकां वेळ लागना आनी असल्या मनशांक सोदूंकूय आमकां पयस वचूंक पडना. आयज असलें जायत्यांची चाल ही जाल्या. कित्याक सेवा दिवपाचें मन म्हणटात तें उणें जायत जायत गेलां. आनी असली ताळणी आमकां येता तेन्ना त्या जेजूच्याच उतरांचो उगडास करुया. हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयला. आनी हें बाबा म्हणटालो आमकां क्रिस्तांवांक जेजून दिलोली शिकवण पवित्र पुस्तकांतूच दवरचे पासून पवित्र पुस्तक वूड हॅव बीन इनकम्प्लीट विदाउट दीज वर्ड्स देखून ते बरयलोली नात. पूण आमचें जिवीत, आमची चाकरी, आमची सेवा पेल्या पासून जावच्या मनान आनी हे बाबतीन जेजूच जावन आसा आमकां एक व्हड देख आनी नमुनो घेवन झुजे बराबर. तिसरे सुवातेर बाबा म्हणालो वावर करतलो जाल्यार आमकां खालतीकायची गरज. घर घेवन काम करता तो काम करूंक पावना. पूण खालतो जाता तो मनीस देवा मुखार व्हड जावंक पावता. कसलोय वावर तो आसा खालतीकायेन करता तो
देवा मुखार व्हड जाता. आमचो अब्दुल कलाम येदो व्हडलो मनीस काल त्या घराब्यान जल्मलो, व्हड जालो, पूण त्या व्हड जुट्टेचेर लेकून आसतना खालतीकाय कितें म्हणटात ती तो विसरूंक ना. खालतीकाय ह्युमिलिटी हें उतर आपल्या शब्दकोशांतले डिक्शनरींतले ताणें काडून उडयलें ना. आनी ह्या पासत हेच ल्हानविकाये पासत तो व्हड जावंक पावलो. आमचे सेवेंत हो गूण आमकां मागुया. चवथो जबाबदारेचो. बाबा मुणादो, जबाबदारेन जो कोण वावर करता ताका आपलो वावर जावंक ना जाल्यार थार लागोना. आपले ऑफिसांतले बूक देखून घरा व्हरून तो आपूण आयज तें कोत्तलोच हें ताचें मोन जाता. कित्याक जबाबदारी ताका आसा. आनी असलीं आसात मनशां, पूण बेजबाबदारेचीं आसात जी एक दिसाकूच फाटीं पडलोलीं नात, एक सुमानाकूच फाटीं पडलोलीं नात, म्हयन्याच्या म्हयन्यांक तांचो वावर फाटीं पडलेलो आसा. बेजबाबदारी म्हणटात ती. आयज ही परब आमी करतना जुजे वावराड्याक आमी जरी तर खरो मान दितले हांव जाल्यार हे शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावंक आमी वावरू. आमच्या वावरा पासत दुनिया देवाक दिन वाचुया. आयज जायतीं जाण बेकार भोंवतात. जायतीं जाणां वावर आसा पूण तांकां अदीक व्हडलो पगार मेळटलो वावर जाय. हात पांय आसात, तकली आसा पूण बेकार भोंवतले आसात. ते पेल्या मुखार वचून बेश्टी दादागिरी करप, दुसऱ्याक मारप, दुसऱ्याचें चोरप असलें जाता. जो कोण आपलो वावर करता त्या मनशाक शांतीताय आसा. तो मनीस देवाक मानवता. तो मनीस बरेपण हाडूंक पावता. असले देणे आमकां मागुया आनी आमचो वावर सदांच मेहनतीन करूंक. आमचे पासत मागतना जे कोण बेकार भोंवतात, बागेवन पावलोचीं उतरां तांणी जेवचें न्हय म्हणटात ते, तसल्या मनशांनी आपलो भेजो वापरूंक आनी आपलो वावर करूंक. जावं तो एक बापायचो वावर घरांत, जावं तो एक आवयचो वावर कुटुंबांत, मोगान, जबाबदारेन, खालतिकायेन, सेवे चाकरेच्या मनान करूंक तांची पासत माग. बाबा बुडादो, आसा आमचे मुखार हो जेजू सोडवणाराची इमाज येदी व्हडली. ही पयस तावन दिसून येतली, पूण हांवें म्हज्या सुरवातीच्या उतरांनी म्हणलां ते परी एक शो पीस न्हय. जेजूची इमाज देखून इज नॉट अ शो पीस. हो जरी तर खुर्सार किडायल्लो जेजू आमकां जरी तर मोशे पासत जेजू मेला म्हूण ह्या स्वताचो आमकां उगडास करता, जेजू सोडवणदाराची ही इमाज जेजू मोशा जिविताचो सोडवणदार. जीजस द रेडीमर म्हणला ते जीजस इज माय रेडीमर. हे जरी तर आमी जोड एकल्यान म्हणलें आनी ह्या जेजूच्या शिकवण्या प्रमाणे आमी आनी किरीतपणी ही इमाज हांगासर घातल्या तांणी जरी तर हें मोन आयज केलें जाल्यार आपलें जिवितूय बऱ्या पावल्यार घालूंक आनी जेजू सोडवणदाराची सोडवण आपणावून ही सोडवण दुसऱ्यांक पावयतले मनशां जरी तर आमी जालीं जाल्यार हे इमाजीक वालोर येता. नाजाल्यार बेश्टेंच हे वतांत वत घेवंक आनी पावसांत उदक घेवंकूच चुकता. जेजू वरवीं येता ती सोडवण आपणावूंक आमचें जिवीत ह्या जेजू भाशेन करुया. नाजाल्यार जेजू भाशेन जावचें हांवें हेंच आमी गितूच म्हणून उत्तर. जेजू सोडवणदाराचें जिवीत आपणावंक जेजू सारकेले आमचें काळीज करुया. जेजू भाशेन आमचे हात दुसऱ्यांक पावतले हात करुया. जेजू भाशेन पावलां मारून गरजे भोंवताशी आमी वचूया.
आणि जेजू सोडवणाराचो वावर चालू दवरुया. जेजूचे आसणे या आमच्या जितल्यांत जावं, गिरदोली जावं, शांदोर जावं, आमी वेतांव थंय जेजूक आमचे बराबर घेवन जेजूचो उपकार आमी जावन आमचे उद्देशी जेजू दुसऱ्यांक दिवन वावुरया. उबे रावया आनी आमची मागणी दोनया देता मुखार कबडार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी पवित्र सभा सांबाळूंक आनी वाडोवंक दिल्लें कार्य देव जाणवायेन आनी जबाबदारेन फुडें व्हरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची स्मृती मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी, वैजांनी, शिक्षकांनी, समाजसेवकांनी सांजुजे भाशेन आपल्या वावराचे मोठ ओळखून निस्वार्थी मनान आपली सेवा देवा आनी मनशा मोगा पासत करूंक काल्तिकायेचे देणे तांकां मागुया. आयज ह्या जाग्यार मिसाची भेट समोरून फुडाकार घेतलेल्यांनी आनी आमी समेस्तांनी आमचे जिवीत न्हवसरून जेजूच्या तत्वांचेर आनी मिसा पेटेचेर औत्मिकतायेचेर बांदून हाडूंक देवाची मोजत सांजुजेचे विनवणेन मागुया. पिळवंताची सेवा करपाक म्हणल्यार देवाक मुखार वर्त्या मळाचो वावर. तर आमी जाता ते पोरी पेडेस्तांची सेवा करून तांचे सवे आमचो हुस्को दाखोवन आनी तांकां फावो तो आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबाक आवय बापायनी तशेंच भुरग्यांनी कसलोय तो वावर जावन वावरांचे मोल ओळखून घेवन वावराची ऑतर करिनासतना वावऱ्याडांक मानान लेखूंक आनी वावरा उद्देशी दुसऱ्यांक बरेपण हाडूंक बापा लागीं मजत मागुया. बापा सोरकींच्या तुझ्या पुता जेजू आमच्या सोडवणाऱ्या पासून आमी तुका आर्गां दिन वास दिता. ताच्या शिकवण्या प्रमाणे आमकां जियोंक कृपा आनीक आदार मागतना आयज जेन्ना बागेंत जुजे वावऱ्याची परब आमी समोरमता तेन्ना ताचे स्फूर्तीन आमचो दिसपट्टो वावर तुका मानता ते भाशेन आमी करूंक आमच्या वावरांतल्यान आमी बरेपण ह्या समाजांत हाडूंक आमच्या वावरांतल्यान आमचो दिसपट्टो सोडूंक आमच्या वावरांतल्यान आमच्या कुटुंबाचो सांबाळ आमी करूंक आनीक तूंच दिता ती भितरली कुशालकाय आमी जोडूंक पावूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. मागता हांव क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं. आमीन. उडो आनी सोरो.
देवान प्रितूम आणि संसार रचून मनशाच्या हातान वावर घातलो. ह्या वेळार आमच्या वावराचो एक फोळ कसो हो सादो उंडो आणि सोरो थोड्याच वेळान आल्ताराचेर जेजूची कूड आणि रगत जातलो. तर ह्या कुणा वरवीं आमचो वावर सुफळ जावंक आमचे आवंडे आणि आमचे अंतरेक ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर याज्ञिकाच्या हातान घालुया. आम्ही गीत घेऊया, तुझ देण्यान फावोर जाल्लो. बाबा म्हणून आमच्या बलिदान सर्व पृथ्वीदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागा. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि वळणीक आमच्या आणि अख्ख्या पवित्रीच्या दबाक सर्वेस्पर मागून घेऊ. सर्वेस्परा तूं प्रिमीत काकुटीची जोर भाग्यवंत जुजेची परब समोरून आमच्या कोश्टा वावराचो फोड हो गोबावंडो आणि दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळे आमच्या वावराचे जिवीत आमच्या बाबा भयणी पासत वोपलोले मोगाचे समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा आमी तुका दिन वासूंक फावो. भाग्यवंत जुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखाणटा, तुजी किर्ती परगट्टा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे हिताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटा. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसून विचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कराराची रगत पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो कूट सगळीं गावुया. Gesù ci bonzana, Gesù noviane tolo, Gesù bello, Gesù ci bonzana, Gesù noviane tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो इसोरपणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सुबेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या सोंपलेल्या पाप साहेबाक शांती, सोबस्काय, सर्गीचे सूख आमी मागताना फिलिप नेर आमच्या गवळी बापाक, सिमियांव आदारी गवळ्याक आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तूं प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरपाचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोडपण फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. वार मारये, देवाचे मायेर संगाती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत दोरमदूत, भाग्यवंत जुझे वाज आनी सोर्ब काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासतांच्या सासनांत. जेजू सर्वोन्नराच्या शिकवण्या प्रमाणे आमचे जिवीत आमी सदांच मानून हाडूंक पावलो. आनीक जुझे वावराड्या भाशेन आमचो वावर सदांच देवाक मानवतलो, खालतो जबाबदारेन आनी सेवे चाकरीच्या मनान आमी करच्याक जेजूच्या उतरांनी बापाची मोसत मागून म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वोन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदारकात बगीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय
Sorki podnie, ale mój matuci sasna czas asna. Sumia Jesu Krista तुम्ही दोरम दुतांग मळे तुमका शांती दवरता मोशी शांती तुमका दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुझे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आणि रसभर चोवयताय सासनांच्या सासनांक सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक जेसूची शांती मोगान बांटुया देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटली आमची कापलूत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटली आमची कापलूत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी जेसू सोडवणार आमचो सोमी या उंड्या सोऱ्या रुपांत आसा या जेसूक शेवतात या जेसूच्या शिकवण्या प्रमाणे आपले जिवीत मांडून हाडटात जेसूची दिरादीक गोवाय जातात ती कोरेंत सुभागी म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका पावय
प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्व मनशांच्या पोसणारा ह्या स्वादीक सुरगीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे गोठायेन भाग्यबंधू जुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बरोबर सोमेस्त वावराडी हात कामाचे मोत फोडकून आमच्या बाबा भयणीचे सेवे खातीर वावरू. अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत भाग्यबंधू जुजे बरोबर तुजे वेंगेंत सासनीक सुखाची शांती आमी सोडूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देव बरें कर म्हणटा आमच्या फादराक हो आयज मीस आमकां बरे भशेन करपाक. तशेंच आमचे देव बरें कर म्हणटा आमच्या कोयरांक, तशें आमच्या माटो गायलांक आनी सगळे तुमी येयले तुमकांय देव बरें करूं. तशें व्हडले देव बरें कर म्हणटा आमच्या डोनर्सांक. हे डोनर्सांत आमकां जायते आदार केला आनी व्हड आनी सारको व्हड म्हण आमचे कमिटी हो जायतो कास्तीक केला, हो कोस्ट केला हो करपाक. आनी आमचो एक धाकटुसो भुरगो आहा नेविल म्हूण 15 वर्साचो. डे वन आसून तेणें हिंगा आमकां आमचे बरोबर रात दीस काम केला. हेका लागून सगल्यांक देव बरें कर म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन सोमी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोडवणाराक गोबाय जावंक तुमकां धाडटा.